आईचे पवित्र मिसाचें बलिदान भेटयलां रोज डिजोसोच्या आत्म्याक म्हयन्याचें मीस वर्साचें मिसा बलिदान हांच्या आत्म्या पासून भेटयलां वॉसवर्ल्ड न्यून्स टिटो फेर्नांडीस आनी मायकल कुटिनो तशेंच बॉक्सांत आशिल्ल्या सर्वांच्या ते सवा पासून पापा फ्रांसिसाच्या विश्वातत्रेचे म्हणजे प्रातेली तुतीसो दुसरो आनी तिसरो अध्याय आमकां आजच्या धोरणाचेर आनी मनोभावाचेर नियाळ करूंक आपयता. मनशा मदल्या भासाभासान मनशा वेव्हारांत बऱ्या समारीगाराचे ओपार आमकां भुरगीं आनी दुस्मानकाय आसच्या मनशां लागीं संबंद दवरतना येवच्या आड आलोचन्यो निर्दिश्ट आनी निर्बंधीत चिंताप सांडून आमचो मनोभाव विस्तार आनी विशाल करूंक आमकां आपोवणी दिता. आमच्या मनशा संबंदान सर्वांक येवकार दिवचें तसलें सगळ्यांकी देवाची भुरगीं म्हणलें भाव भावंतपणाचें चिंताप रुतां करूंक आमी शिकया. आतां दया करून उबे रावया आनी आमी स्वागत करया आयच्या मिसा बलिदान भेटोवच्या याजक बाब युबर्ट गोवियस. पावलार पाऊल मारून वाट सोलूया देवा दर्शन घेवूंक जेरुजाल्याक या. पावलार पाऊल मारून वाट सोलूया देवा दर्शन घेवूंक जेरुजाल्याक या. जेरुजालेम शहर देवा वस्तीचे ताका सामीन थंय मेळूंक वचपाचे. सर्गादनी तो पवित आमचो देव आम्हा सगळ्यांचो दिरा लागशीर. पावलार पाऊल मारून वाट सोलूया देवा दर्शन घेवूंक जेरुजाल्याक या. पावलार पाऊल मारून वाट सोलूया देवा दर्शन घेवूंक जेरुजाल्याक या. बापाचे आनी पुत्राचे आनी पवित्र आत्म्यांचे नावी आमेन. आमचे समेज क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सोवे असो. म्हज्या मोगाल भाव भयणीनो, आज आमी नियाल करतले फ्रॅटेली तुटी हें एक नवें पत्र काडला पाप साहेब फ्रांसिसान ह्या कर्गाच्या टायमार ह्या पॅन्डेमीक. आनी नियाल करतलें हांव ह्या दुसऱ्या आनी तिसऱ्या अध्याय चॅप्टराक. आनी तातूंत दाखयता कितें मोग म्हूण आमच्या मनशापणाचो. जायते फावटी आमी जात पात ह्या गांवचे ते त्या गांवचे आमी सांगता. पण तातूंत ह्या पत्रान पाप साहेब फ्रांसीस ह्या बरे समारकारान उदाहरण दिवन आमकां शिकोवन दिता. जायते फावटी आमी चुकले. जायते फावटी आमी भेदभाव केला. जायते फावटी आमी वेगळासार केला. ओ ह्या गांवचो तो त्या गांवचो तूं हें आलकुंच तें आलकुंच. त्या पासत जेजूचे बोगसोने मागुया. हांव पातकी सर्पयदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्हा विचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायटात आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्यवान सदांच संवकार मारयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे लागीं आमच्या सरस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता.
सर्पयदार देव आमची काकलूत करून आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाचे जिविताक पावो. आमेन. सोम्या काकुटकर, सोम्या काकळुतकर, क्रिस्ता काकुटकर, क्रिस्ता काकळुतकर, सोम्या काकुटकर. सोम्या काकळुतकर. प्रार्थुया. सासणाच्या आनी काकुलचाराच्या देवा, तुज्या पुताक आमी धांवोन धांवोन मेळोंक वेता. संवसाराच्यो करण्यो आतां आमचे अडकल जायनाशे जावच्या सर्गीच्या जानवल्यान आमकां मनाचे उजवाडाय. ह्या पोरी ते आमकां दिवंक येता ते ह्या सुखाचे वांटेन आमकां काम दी. हे आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजूचे नांवी. तो खरें एकवटांची येता राजवट करताय सासणाच्या सासना. आमेन. इजायास प्रवादियाचे पुस्तकान वेले वाचप. जो आमचो पवित्र देव तो म्हणटा, तुमी म्हाका कोणाकोडे म्हूण सोर करशात, आनी म्हाजे सारको आनीक कोण आसत. तुमचे दोळे वयर उबारात आनी पळयात. ही नोकत्रां कोणेन केल्यात? एक फौज कशी तांकां मांडटा आनी दर एकाक आपआपल्या नानवान तो उलो कोत्ता तो तोच. ताचे शक्तीक कितली पदवी, कितले व्हड ताचे बळ. कोणूच जबाब दीन आसतना रावना. म्हजो फुडार सर्वेस्पराक थांव म्हज्या होकांची तो बेपरवा कोत्ता. अशें तुजेन कशें म्हणूंक जायत जाकोबा, अशें तुज्यान तेंच कशें जोरूंक जायत इस्रायला. तुका कळूंक नासलें काय? तुवें आयकूंक नासलें काय? सर्वेस्पूर सासणाचो देव, पृथ्वीचेर शिमो ताणेन घडल्यात. तो थोकोना, तो दमना, ताच्या गिन्यानाक ठाव ना. तोकलोल्याक तो शक्ती दिता आनी बळ नासलोल्याक घोटाय. तोरणे दादले थोकून आनी दमून वचचीत, तरणाटे गोलगुलून वचचीत, पूण सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरतात तितल्यांकूय नव्यान बळ मेळटा. गोणी पोरी तांकां पाकोटे फुट्टात. तीं धांवतात पूण धमनात, चलतात पूण थोकोनात. देवाचें उतर. ओतम्या म्हज्या सर्वेस्पराक हरसून नावाड. ओतम्या म्हज्या सर्वेस्पराक हरसून नावाड. ओतम्या म्हज्या सर्वेस्पराक हरसून नावाड. ओतम्या म्हज्या सर्वेस्पराची वाखाणी कर. सगल्या मोनान, काळजान आनी शक्तीन ताच्या पवित्र नांवाची वाखाणी कर. ओतम्या म्हज्या सर्वेस्पराची वाखाणी कर
आनी ताचे उपकार कधीच विसरूं नाका. तुम्या म्हज्या सर्वेस्परात हरसून नावा. सर्वेस्पूर कोवाळो आनी माई मोगाचो, ताचो राग सोत करून पेटोना, ताचे काळीज काकलुतीचो थेवो. आमच्यान पातकांक फावो त्या मापान तो खास लायना, आमच्या गुन्यांवाचे फावो ते पारीकपण मागिना. तुम्या म्हज्या सर्वेस्परात हरसून नावा. उद्गाराक आमी उबी रावया. Alleluia, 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 Alleluia. पळे, आपले पोरजेची सोडवण करूंक सोमी येता, ताका मेळोंक तयार आसात ती सुदैव. Alleluia, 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 Alleluia. सोरेस्पोर तुमचे सवे आसूं, तुमचे सवे आसूं. मातेवा परमने जेजू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका येसुम्या. जेजून म्हळें, सगळी तुम्ही कस करतात आनी ओज्याच्या भारी आसात ते म्हजेशी येयात आनी हांव तुमकां समाधान करतलो. म्हजे जू तुमचेर घेयात आनी म्हजे लागीं शिकात, कित्याक हांव शांत आनी लादवी काळजाचो आनी तुमचे जिवाक समाधान मेळटले. तर म्हजे जू सोंपे आनी हळू. म्हजेशी येयात. देवाचे उतर हे वाकानी तुका क्रिस्ता. म्हज्या मोगाल भाव भयणीनो, सबार वर्सां पयले जायती आमची भाव भयणी बॉम्बेच्या शारान येताली दिसपट्ट्या ग्रासाक, जावं मंगळूर टावन जावं गोंयांत टावन. आनी त्या मदें एक चेडो आनी चेडूं येतात बॉम्बेच्या शारान. हो चेडो जाता टॅक्सी ड्रायव्हर आनी हे आसा हे चेडूं बंगल्यांत काम करतले. मोगार पडटात आनी काजार जातात. आनी त्या टायमार चड जावन चाली आसलेल्यो. चालींत रावता त्या मदें तांकां एक भुरगो जाता. आनी वो भुरगो जाताना वो टॅक्सी ड्रायव्हर घरकार ते भुरग्याचो बापूय अवचीत सीक जाता आनी मॉर्न पावता. इतर ती विधो हांगा थंय काम करता भुरग्याच्या आनी तिचें पोट भरूंक. अवचीत ती सीक पडटा आनी मॉर्न पावता. हो ल्हान भुरगो अनाथ. आनी शेजारी सकयल दुसऱ्या भावार्थाची शेजारचो आसलो वो भोट ही दोनी घोव बायलां ह्या ल्हान भुरग्याक घेतात. 2 वर्साचो भुरगो
तांकां 4 भुरगीं आसात. तो हिंदू, पण ह्या ल्हान भुरग्याक क्रिस्तांव भावार्थान वयर करतात. क्रिस्तांव इस्कॉलांत घालतात. पाद्रीक सांगतात हाचे आवय बापाय नात, आमी जिम्मेदारी घेतला आनी हो भुरग्याक ह्या हिंदुवां मदें व्हड जाता हो क्रिस्तांव आनी ताका वेतात, ताका पयलो कुंभार दितात, ताका क्रिस्म मेळटा, आयताराचे दोतोनीक वेता, कॉलेजीक वेता आनी वो भुरगो सेमिनरी जॉयंट जाता, पाद्री जाता आनी ताच्या वर्दीक ताचे आवय बापाय नात. ही शेजारची बोट हिंदू गो बायलां. म्हणजे मोगाल भाव भयणो, ही काणी सांगली आमी तुमकां. ह्या काणी इस्पार पाप साहेब फ्रांसिसान हे पत्र एन्सिक्लिकल फ्रॅटेर्नी तुटी म्हणजे आसा जात पात नासतना आमी दुसऱ्यांक कुमो करूंक. आनी याद पळयात, क्रिस्तांव भुरगो एका हिंदुवांच्या घरा व्हड जाता आनी पाद्री जाता. ह्या पत्रान खास कर आद्य, दुसरो आनी तिसरो आज आमी नियाळ करनासाव. हे पत्र घडले पाप साहेब फ्रांसिसान ह्या पॅन्डेमिके टायमार, ह्या कोरोना हे आतां कर्ग सुरू जाला के संवसारान. मागया हे कर्ग उणें जावं, जेजूच्या पांया खाली वचूं. आनी तांतूं आमकां शिकवण दिता, खास करून सामारिकार, बरो सामारिकार त्या वांजेलान तो घेता आनी ताची शिकवण दिता. पळयात त्या वांजेलान दाखयतात हे 3 जण हे आसात, तो पळयणारी आसता रस्त्यार. आमी जायते फावटी आयकलां. खंय येतात लेवाय, दुसरो पाद्रीचें काम ते रावूं कांय पडून वचना. तिसरो सामारिकार येवन आसा, ताचो घाय पळयता, व्हरता ताका ल्हानशे धाबा या हॉटेल्साय थंय ताका दवरता, पयशे दिता. ताचो उदाहरण म्हणजे मोगाल भाव भयणो, पळयात एक संवसारांत एक नदर घाला कितें जाता. जायते वर्सां पयले आमची इस्रायलाची परजा तांकां भायर घाल्ली. तशेंच जाता युरोपान सुरू जाला, सिरिया दिशीन. आमी सांगता पळयणारी ना, पळयणारी खरें आमी सकड पळयणारी क्रिस्तांव पिलग्रिम्स आमी सांगता. खंय तर आमी जल्मतना जावं फोंडा वेता पर्यान, पण हे पळयणारे वेगळे, कांय घर नासतना तांकां कांयच ना, मायग्रंट्स म्हूण सांगतात. मला आपल्या दिसपट्ट्या त्रासाक वेतात आनी हांकां एक कडेन आपल्या गांवांत तो भायर घाला, कित्याक त्या गांवांत शांती ना, त्या गांवांत झूज, त्या गांवांत खाण जेवण ना. आनी थंयसर आसा जायते युरोपाच्या देशांत, खास कर जर्मनी दिशीन, दुसऱ्या गांवांत ताका दितात शरण. पाप साहेब फ्रांसीस सांगता आमी जात पात पळोवंक न्ही, आमी आमची कूळ एके बडी आसात, हांवें पळयलें ह्या गांवचे त्या गांवचे ते आलकुंज, पूण पळोवंक मनशाक. पाप साहेब सांगना की तांच्या देवाक आमी मान दिवचो, तें कांय सांगना. आमचो देव खरो, ते आमच्या मनांत जाय, पण आमचोय देवी सांगता. पळयात एक नदर गेला, आपल्या बरी पेलो. जायते बडी आमी स्वार्थी जाल्या,
कशे ते आसात पाद्री आनी लेवाय पडून वचोना जायते फुडें आमी शेणलेले हांव जायते फावटी आमकां ना आमकां सदांचें जाला कोणी रस्त्यार पडू आमकां नाका आमकां कितें पडलां आनी त्या आंतू ह्या पॅन्डेमिका टायमार ह्या कर्क टायमार पाप सायब फ्रांसिसान हें पत्र हाडलां आनी आमी नियाल करना जावं दुसरो आनी तिसरो मदर ट्रिसा आपल्या आंतू एका पुस्तकान बरयता ती एक फावटी गेल्ली कलकत्तान हे गरिबांक दुबळ्यांक रॅशन वोन आनी वेता ह्या घरान दुबळ्यांच्या घरा ही आसली हिंदू वेता तिच्या पोतींत आसलो तांदूळ तिका दिता आनी मदर ट्रिसा बसतानाच ही घरची आसात घरची आवय ही घरची येजमाण एक पाव काण दुसऱ्या घरांत वचून दिता मदर ट्रिसा पळयता खंय गेली ही आनी फाटीं येताना मदर ट्रिसा खंय गेल्ली तूं ना म्हूण सांगूंक लागली ही घरची येजमान कशी हांव आसा तांकांय जेवण ना ती दुसरे बावटी हिंदू आनी हे मुसलमान तांकां दिवंक वेता कालच्या आनी परच्या पेपरांत न्यूज पेपरांत मुंबयच्या एक मोडे मेळ्ळे सेंट्रल लायनीन तिशीन आनी हे पुलीस त्या मोड्यांत ते रेल्वेचे एक्सिडेंट जाले आसा पुरो हे बिहारीच्या तातूंत ते फोनार हे ताचे पळयत एड्रेस घेवन वेतात ताच्या घरा सोदून पनवेल वेतात आनी थंयसर आसा ही आसा ताची बायल ती नेणा घोव सरलो म्हूण आनी बायल ही आसा 2 भुरगीं ही बायल ओरिसाची आनी ह्या पुलिसांक सांगता म्हजो घोव सप्टेंबरांत भायर आसा जायते रिनान बुडला आनी 2 भुरगीं टाकुल्ट घेतात हे पुलीस जायते फुडें आमी सांगता ह्या पुलिसांक हें ना पण हांकां न्ही दोळ्यांत रगत ना म्हूण हे रेल्वेचे पुलीस पयशे काडटात कित्याक तो धाकटो भुरगो आसलेलो तो हुशार नासलेलो आनी आयच्या पत्रान आयच्या न्यूज पेपरांत आयला आनी कालच्यान ही खंयचो NGO आसा म्हण दुसरी संस्था आमी इगर समा दुसरी गव्हर्मेंट संस्था आसात थोडे NGO ती आदार करतात खास करून ह्या पिडेस्तांक जावं गरिबांक तांणी तांकां खंय महाड तिशीन एक आश्रमान ह्या विधवाक आनी ह्या 2 भुरग्यांक दवरला आनी ह्या आश्रमान ह्या भुरग्यांक शिकयतली आनी ह्या विधवाचे आसात ते पालन पोशण करतले म्हजे मोगाल भाव भयणीनो ती वाचून म्हाका जायतो संतोश जालो शाबाश हें दाखयता की ते आमचें पत्र म्हूण हे पत्र आनी दुसरो आनी तिसरो अध्याय हें दाखयता की ते आमचो भावार्थ कित्याक आसात आमचो भावार्थान ते आसात एकलो हुशार विचारता कितें करूंक जाय संवसाराचें घेवंक तो सांगता पयले आसा स्थानार आसा जेजूचो मोग देवाचो मोग दुसरें तुजो शेजारचो मोग करूंक शेजारांचो शेजाराचो मोग करूंक शेजार म्हणजे कोण तुजो तो लागशिलोच न्ही रस्त्यार चलतना तोय शेजार BST बसान बसलोय तोय शेजार बाजारान कोणी मेळ्ळो तोय शेजार ट्रेनीन कोणी मेळ्ळो तोय शेजार आपल्या बरी आसा ते शेजारांक न्ही आमी पळोवंक की क्रिस्तांव म्हूण आतांच आमच्या आर्चडायसिसान बॉम्बेन आमच्या कार्डिनल साहेबान आनी आमच्या सोशल सर्वीस जायते जाणांक आदार दिलो जायते आसात पळयन आनी खरें पण हांचे वर्ड्स आसात मायग्रंट्स म्हळ्यार हे दुसऱ्या गांवांतून आयिल्ले हांगा आपल्या पोटाक काम नासतना व्हडले पयशे नात जेवणाक गांवांक वचोंक पयशे नात आनी थंय तर बॉम्बेची इगर्ज आर्चडायसीस जायतो आदार दिलो तांकां राशन जावं तांकां दुसरो आदार म्हजे मोगाल भाव भयणीनो
हे सर आमी कर नासाव ह्या दिसांनी आसा आदवेंत सुरू जाला आनी जिजूची येण्या बसत आमी तयार करनासाव जिजूचे तयारीक तशेंच तुमची हांगा नोळे ना इमॅक्युलेट सायबिनीक आनी आयच्या हांच्या वांजेलान जिजू सांगता येयात कोणाक तें जड जालां हांव आसा हांव तुमचे वज हालू करता मागता आमकां सोमेस्तांक जावं तुका आनी म्हाका जायते आमकां वजन जाला जायते बेजाराय ह्या करकान जायते जाणांक काम ना जायते जाणांक हें दिसपट्टो ग्रास जायते जाणांक आसात व्हड व्हडले ते नेणात फाल्यां कितें म्हूण तर म्हजे मोगाल भाव भयणो मागात कितें ह्या पत्रान बरयलां फ्रतेली टुटी त्या प्रमाणे आमी चलूंक त्या प्रमाणे आमी आदार दिवंक तो आसा वांचेल बरो सामारिकार हो आमकां उदाहरण जायते फावटी आमकां आसात आमचे कश्ट येताना आमचे दोळे बंद जातात आमचे दोळे उक्ते करूंक आमी आपल्या बरी पळलो आमकां कशें भूक लागता आमकां कशें खंय ताण लागता आमकां कशें खंय दूख जाता आमी तशेंच न्ही आमी स्वार्थी जावंक आपल्या बरी पेळो लोकोंक आपल्या बरी पेळो चिंतूंक तर म्हजे मोगाल भाव भयणो मागात ह्या संवसारांत हें कर्ग सुरू जाला हें जिजूच्या खुर्सार पांया लागीं वचों जावं हें मागोन आसात आख्या संवसारान एक काळोख सुरू जाला तो काळोख पयस कर जिजू तो आयला ह्या संवसारान उजवाड फांकोंक फांकय उजवाड आमा सोमेस्तांचेर आमेन भावार्थाची मागणी आमचो जबाब दयाल बापा आमची मागणी आयकून घे दयाळ दयाळ बापा बापा, आमची मागणी ऐकून घे मोगाल बापा तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ताक ह्या संवसारांत मनशां मदें धाडून अपरिमीत मोग परगट केलो तुज्या चाकरांक पापसाहेब बिश्पांक पाद्रींक आनी सगल्या धर्मीक मनशांक तुज्या मोगान सांबाळूंक म्हूण मागता आमचो जबाब दयाळ बापा आमची मागणी ऐकून घे आमच्या आनी सगल्या देशांच्या राजकारभार चलयतल्यांक मनशांक निस्वार्थी मनान लोकांची आनी सगल्या गांवाची बरेपणान वावरूंक उदारकालीज दी म्हूण मागता आमचो जबाब दयाळ बापा आमची मागणी ऐकून घे कांय म्हयन्यांनी आमकां पवित्र मिसाची भेट फावो जाली तर ह्या भेटे वरवीं देवान आमचेर आपली काकलू दिवंक तशेंच आमच्या फिरगोजेच्या सगल्या कुटुंबाचेर सगली पिडेंतली राखूंक म्हूण बापा लागीं मागुया आमचो जबाब दयाळ बापा आमची मागणी आयकून घे आमच्या सगल्या भुरग्यांक आनी तशेंच तरणाट्यांक पवित्र आत्म्याच्या उजवाडान चलूंक जानवाय आनी बरी देखीन वाडूंक कुरपा दी म्हूण बापा लागीं मागुया आमचो जबाब दयाळ बापा आमची मागणी आयकून घे ह्या आदवेंताच्या काळार सगल्या पिडेस्त आनी दुर्बल मनशांक आमी मोगाची सांगात आनी चाकरी दिवंक आमकां आत्मीक फळांनी वाडोय म्हूण बापा लागीं मागुया आमचो जबाब दयाळ बापा
आमची मागणी आयकून घे. ह्या वेळार आमी आमची खासगी आनी सोमेस्तांची मागणी सर्गींच्या बापाक उबारुया. म्हणजे मोगाल भाव भयणो मागात. आमचे नांगोर आसात, आमचे शेतान काम कर आसात शेतकरी, जायते बटी आमी नेणाव कितें कश्ट तांकां म्हूण. जायते बटी ते रिणांत बुडल्यात, त्या पासत गलपास घेतात. आमी आमच्या पत्रान वाचता, टीव्हीर पळयता, आमी नेणाव तांकां कितें कश्ट. मागात तांचे कश्ट हलू जावं. मागात तांच्या कुटुंबाक, कित्याक ते कश्ट करतात. गाद्यान आमकां पीक मेळटा आनी ते आमी जेवता. मागात कशें आयच्या वाचपान, आयच्या वांजेलान जेजू सांगता की येयात, तुमचो भार म्हजेर घालात आनी हांव हळू करतलो. मागात जेजून तांचो भार हलू करूंक. आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. आमचो जबाब दयाल बापा, आमची मागणी आयकून घे. मातयेचे भांगार करू सोगताय तू एका सुतरा. माती धूळ आमचे जिणे भांगार कर पवित्रत्म्या. तुझो पूत जीवन जेजू अमोलिक भांगार आमचे. आमची जीण बदलून आता जेजूचे जिवीत जावचे. दयाळ बापा भक्ती पोनान किरकोळ हलक्या जिविताचे तुका ओपताव आमचे वरदान. तुका ओपताव आमचे वरदान. म्हजे भाव भयणो, म्हजे आनी तुमचे बलिदान सर्पयदार देवा बापाक मानता तसले जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या आख्या पयसपेच्या आदावाक सुरेस्पर मानून घेवं. प्रार्थुया. दयाल बापा, खालत्या काळजान ही मागणी आनी देणी आमी तुज्या मुखार भेटयता आनी आमच्या पुण्याचे कांयच पावोन जानाशे आनी भेटवणी वरवीं प्रसन्न जावंक आमच्यान सर्व गरजांनी काकुलतेन तूं मानून घे. हे आमी मागता जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सोरेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारोया. आमी ती सर्वेस्पराते उबारता. सोरेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वाचूया. वय अशें आमी करूंक फावो. सोरेस्परा पवित्र बापा, सरपैदानी सासनाच्या देवा, सर्व काही सर्वत्र जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वाचूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तो किरकोळ मनशापण घेवन पयले पावटी आमचे मदें आयलो तेन्ना ताणें तुजे पुरवयलेले येवजण पूर्ण केले आनी सासणाक तारुणाचे दार आमकां उगडले. ह्या वरवीं धीर धरून आमी आशेता ते तुवें भासयलेले देणे तो वैभवान परतून येतलो तेन्ना आमकां भेटोंक मेळटले. देखून आतां देवदूता बरोबर आनी सर्गीच्या चड डोळ बरा सांगती तुजे महिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. पवित्र
मारांचो सर्वेस पोतू स्वर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवान उत्सर्गी तुका जय सर्वेस पोराचे नावी येता ताका जय उत्सर्गी तुका जय उत्सर्गी तुका जय बापा तू खरोच पवित्र तूच सगळ्या पवित्रपणाची जर इदेनी पवित्र कर म्हणून आम्ही नामृतायन मागताव जाऊन ते आमकां आमच्या समय जेजू क्रिस्ताची कूड आणि रगत आपलेच खुशे कस मरून सोसून वेच्या आधी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें ओ तुमी समेज घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची त्याच परी जेवण जाता आसतना काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ते आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें तुमी समेज घेयात आनी हांतले पियेयात ही म्हजी रक्ताची काल्स नव्यांनी सासणी करचे रगत पातकांचे बॉक्साने मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेज मनशा पासत तें वारतलें हे म्हज्या उडासाक करात भावार्थाचो घोट परगटुया तुझ्या खुर्सानी पुनर्जीवन पोनावरवी तुवे आमकां सोडलाय सोमिया संसाराच्या सोडवणदारा आमची सोडवण बापा जीवच्या मोरणाचो आनी पुनर् जेवणपणाचो भरोसो धरून मेल्ल्या आमच्या भाव भक्तीपणी आमी उडास करता आनी जिविताचो उंडो आनी सोडूनची काज तुका समोर पिता तुज्या मुखार येवंक सेवा करून आमकां फावो केल्या देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जीवची कूड रगत सेवतला आमा समेस्तांक पवित्रात्म्यावर एकठांय कर म्हूण नामृतायन मागता सरेस्पराके पृथ्वीचे विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उडास कर आनी फ्रांसीस आमचे भाग्यवंत बापा ऑस्वल्ड ग्रेसिस आमचे गवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिका वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय पुनर्जीवनपणाचो भरसो धरून मेल्ल्यान ती आमची भाऊ भयणीची काकलूत कर तांकां तुज्या इश्टां खातीर मेल्ल्या समेस्तांक तुज्या पुर्जलेंत मोकामोळ पळोवंक फावो कर आमा समेस्ताची दया कर म्हूण आमी मागता हांव करमारी देवाचे माये सांगाती भाग्यवंत दनदूत आनी सर्वकारी तुका मानवल्यात त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासना सुखांत आमकां वांटो दी तांचे सांगाता तुजी महिमा गावोवंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं आमेन. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याचे कोडान सोरपोद वेदार बापा सर्वंदननी वैभव तुका सासनाच्या सासनांक आमेन. आमची भावर्थाची मागणी आदार धरून आमी ताणें शिकयलेले प्रार्थोन धीर घेवन म्हणुया आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिता जशें आमची पथकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवन दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार सरेस्परा सर वायटांतले आमकां निवार दया करून जिवितांत सवजगे आमकां दी सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंतरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरेशेन उतरेकता तर तुज्या उदार काकुळटीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासनाक सौम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दनदुताक म्हळ्यार तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता
तुझे पातकांचे न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावाताचे दीस घाल आनी तुज्या कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूं ते कोणान सांबाळ दो जिये तेराच वोट चलयताय सासनाच्या सासनाक आमेन. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकळूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकळूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संसाराचे पाप काढता ती शेळीच्या जेवणाक आपयल्यान ती सोभागी. सम्या तूं म्हज्या पक्या भितर हांव फोवना पूण तुज्या उतरानच म्हाका भलायकी मेळटली. आत्मीक कुमगाराचे मागणे. मोगाळा जेजू तूं भोव पोवी सक्रेमेंतान करोस आजार आसाय म्हूण हांव पातयेतां. सर वस्तुप्रास चड हांव तुजो मोग करतां आनी म्हज्या आत्म्यान तुका घेवंक आशेतां. जेजू ह्या घडये तुका हांवें पोवी सक्रेमेंतान घेवंक असाध्य तरी आत्मीक रितीन म्हज्या काळजांत तूं ये. तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हूण पातयेवन हांव तुका वेंगोन धरतां आनी हांव तुजे तें संपूर्ण एकवटीत जाता. जेजू तुजे तावन केदींकच हांवें वेगळो जावंक म्हाका सोडी नाका. आमेन. तूंच मुजोर असणार सौम्या, तूंच मुजो आदार, तूंच मुज्या काळजांत सौम्या सदांच करबिरा. तूंच मुजोर असणार सौम्या, तूंच मुजो आदार, तूंच मुज्या काळजांत सौम्या सदांच करबिरा. दिलोय उपादेस नवो निमान्या जेवणारी, एकामेका सोमोकरा म्हूण सर्वय काळारी. तुका सेवची आमी जावं सौम्या तुजे बरी, बोगूंक तुका सजनाक सर्गी बापा गरी. तूंच मुजोर असणार सौम्या, तूंच मुजो आदार, तूंच मुज्या काळजांत सौम्या सदांच करबिरा. प्रार्थुया. प्रितीच्या बापा, आमच्या आत्मीक पसंदान तुवें दिले त्या जेवणान आमकां दादोशी जाल्या. जेजूच्या कुडी रक्ताचे ह्या गुटांत वांटो घेवन संवसाराचे वस्तून आमी जानवां येयलेल्या आमी करूंक आनी सर्गींच्या देण्यान लाभदोन आमकां शिकय. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन.
कसे जावन सेबिनीच्या मनाक नव्यानाचे मागणे. भाग्यवंती मरिये, पत्काविने गर्भ संभावलेले आमची राणी आनी आमची आवय म्हूण मांडून तुका होगळसूंक आमी एकठांय जाल्या. आपल्या बऱ्या आनी मोगाळ येवजना मारिपात आमच्या सर्वसवा खातीर तुवें पत्कातावन मेकळें जावं आनी अशें तुज्या पांयां तळी सर्पाचें मस्तक चेंसूंक देवान खुशी वेली. देवाची खुशी तुवें पाळली आनी जेजूक आमच्या सडवंदराक ह्या संवसारांत हाडलोय. दूख एका दारीच्या तलवारी बरी तुजें काळीज पापसितेली म्हूण सिमियोन पयलेंच सांगलेल्या बरी जेजूची आवय जावन ताचे सवें तुवें कस सोंसली. तर ये मोरये, जा तूं आमची आवय, देवाचेर पातयेनी दवर, पेल्याची सेवा करूंक आनी बावर्तान जियोंक आमकां आदार दी. आमच्या पिरगजीची शारोतीन म्हूण आमी तुका मान दिता. एक पिरगस कुटाम जशें आमी एकठांय जावन जेजूक आमच्या सडवंदराक होगळापणी आराधन भेटयतना तूं आमचे संगी राव. काना नगरी लग्नाच्या उत्सवा वेळार जेजू लागीं विनंती केल्ल्या परी आमचे खातीर विनंती कर. आमचें जिवीत बदलूंक आमकां कृपा जोडून दी. तुजे बरी आमी सदांच वय तुजे कुशे प्रमाणे म्हजे थंय जावं म्हणूंक फावो कर. ये मोरये, पापा विने गर्भ संभावलेले तुजो आदार सोदच्या आमा पासून विनंती कर. आमेन. कोरोना पिडे वरवीं कश्ट तेला पासत मागणे. सर पदवेदारांनी काकुळतीच्या देवा, तूं सगळ्यांनी सर रसनाक तुजो मोग दाखयताय. संवसाराच्या वेगवेगळ्या सुवात्यांनी कोरोना व्हायरसा वरवीं पिडे जाल्ल्या खातीर आमी करता ती मागणी आयक. पिडा बेगीनच ना कर. पिडा लागलेल्यांक आनी तांच्या कुटुंबाच्यांक सांबाळून व्हर आनी गूण कर. सोद वावरांत आसा त्या दोतोरांनी ह्या पिडेक बेगीनच वखद सोदून काडिशें जावं. सरकारान आनी भलायकी शेतांतल्या वावराड्यांनी लोकांच्या बऱ्यापणा खातीर जोगती मेटां काडिशें तांचे खातीर आमी मागता क्रिस्तांच्या सम्या वरवीं. आमेन. दया करून बसा. तुमकां तिळसूंक आमी संतोश पावता. आयच्या दिसा पवित्र स्नान मेळच्या भुरग्याक जेडन अलेक्झांडर. My dear brothers and sisters, I take this opportunity on behalf of the parish team to thank Father Hubert Govius. He is the parish priest of St. Francis Xavier Church, Parkside, Vikhroli. Dear brothers and sisters, he has traveled long to come to our parish. Even in this lockdown, he agreed to come and celebrate the Novena Mass and preach for us in Konkani. Father Hubert Govius, thank you so much for accepting our invitation, for traveling so long, even in the midst of the lockdown and difficulty. You have come here. We are really very, very grateful to you. Our parishioners assure you of our prayers for your priesthood, your ministry and mission. And please pray for our parishioners in return, especially those who are sick, lonely and homebound. Once again, Father Hubert, thank you so much. God bless you. देव बरें करूं. फादर जोएल च्या उतरांनी मागता तुमकां बरें फेस्त. ओके, आज मागता इमॅक्युलेट सायबीन कॉन्सेसांव सायबीन आम्हा समेस्तांचेर बेसांव घालूंक आनी तिणी आमची प्रार्थना जेजूचे कानार घालूंक. सोरेस्पोर तुमचे सवें आसूं, तुमचे सवे आसो आनी सर पळयदार देव बाप पोत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालो. आमेन. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. नमो नमो मोरये.
आमचे शेकाये मान तुका होगळाप तुका हरसून गायता तुका नमो नमो मोरये मोगाळ आमचे शेकाये मान तुका होगळाप तुका हरसून गायता तुका माय तू आम्हा सर्वांची माय मोगाळ भुरग्यांची आयक तू मागणी आमची देश कालकाकुतीची तुझे लागी धावून येता खंत बेजाराय सांगता ती आधार म्हूण मागता तुजेर विश्वास दवरता नमो नमो मोरये मोगाळ आमचे शेकाये मान तुका होगळाप तुका हरसून गायता तुका